गाईज, गुड इव्हनिंग. तर आज आम्ही येऊन सांजचा व्लॉग शूट केला. कशा आहात तुम्ही सगळीजण? आय होप तुम्ही सगळीजण बरी असतली. तर सांग. तर आम्ही नो आज व्लॉग थंयच्यान सकाळी शूट करून ना डायरेक्ट आता शूट करता कामाच्यान येवन प्लीज सो तुमकां आमचो फेस इग्नोर करा बिकॉज फेस मात सुद्दां बरो दिसना. आणि आयज न्ही आमगेर करता जॅकफ्रूट चिप्स जे आम्ही तुमकां सांगलेले पळय तेन्ना एकदां की आमी करतली बट ते आयज आमी करता तेका. हय सो इल्लेशे थोडेच करता. सो ते मम्मीन आमच्या पयलीं हें करून दवरलेलें, निवळ बी करून दवरलेलें. ते तुमकां दाखयता, तुमी पळया. आनी तेजे नंतर सगळें निवळ बी तेका खूब प्रोसिजर निवळ करपा जाय, मागीर सगळें काडपा जाय, कट करपा जाय बारीक बारीक, मागीर मीठ इल्लेशें लावन अशें तें भाजपाचें. सात तळटली ते आमी मम्मीन आमकां हें करून दिलें, काडून बी दवरलें. तेकाच चड त्रास न्हू, आमच्यात तसलो पण आसता. चलात तर आतां आमी किचनान या आनी करपाक लागया. तुमकां बी दाखयता आमचे बरोबर. हे पळय तेच्या खातीर आमी कामाच्यान येवचे पयलीं म्हणल्यार आतां जाल्यार एक्चुली टायम आनी तेन्ना मम्मीन पळय तें सगळें काडून दवरलें. आजुनी मम्मी हें करता, कापता. आनी हें न्हू एक्चुली बेस्ट लागता हेची भाजी जाता. सो मम्मी म्हाका दिसता भाजी करतली आनी आमी सांगलां आमकां तळपाक जाय बिकॉज तें बरें लागता. आनी अशें बी खावपाकूय बरें लागता. मस्त पळय, वा. आंगणान पणस कापला आमी डायरेक्ट. तर आमी बय सगळीं जाणां मम्मी आनी आमी दोगांय बसल्या हें निवळ करपाक. आतां हें पळय अशें निवळ करून मागीर तें कट करपाचें, मागीर तेंकां मीठ आनी हळदी लावन तें मागीर फ्राय करपाचें. सो मम्मीक खंय भाजी करपाक जाय. आमी अर्दें आमकां चडशें भाजपा आमी दवरता. तूं भाजी इल्लें दवरी. मावशी खंय? मावशीक आफय. मम्मीक हे पळय आमी सायड बाय सायड कापून दवरपा, नाल्यार तो खुबूच टायम जातलो म्हणून. अशें तें पळय चिरप तें इतलें बारीक, चड मोटें दवरपाचें ना. कित्याक इफ जर मोटें दवरलें न्हू जाल्यार तें मागीर हें जायना, मोव पडटा. तेच्या खातीर म्हूण तें सारकें आसा. कोणी कीट काडली? सो आमी न्ही सगळें घरें इतलेंच केलें, चड भाजना खंय. इतकें सगळें निवळ केलें आनी हें पळय मम्मीन इतलें कापलें. आनी ही जी पिशवी आसा पळय तो पाक सगळो ऑलरेडी बनवचो लागला. नाल्यार तुमी म्हणटले आमी काळ्यो पिशव्यो वापरता, पूण तशें ना. तें हेजें पाकाचें. आनी तें पळय तेणी हें केलें, कितें तें सगळें घरें घाल्यात. सो इतलेंच आमी घरें भाजता तें, कित्याक चड नाका खंय. आनी मागीर तळपा 500 अशें जाय न्ही. आनी घरा खातीर फर्स्ट हें पळय हळदी आनी हें तेल मिक्स करून घेतलां. म्हळ्यार डायरेक्ट हळदी घातली जाल्यार ती हळदी मागीर येल्लो येल्लो जायना. तेच्या खातीर तेल आनी हळदी मिक्स करून घेतलां. आनी मीठ तें सोमतें हें जितलें घालता काय तितलें तेलान तें घालपाचें. तर आतां आमी येयली पळय किचनान आनी आमी तें करतली आतां. हय चिप्स फ्राय. मम्मी आमकां सांगनासतना हें केलें, प्रोसिजर हें घातलें. तशी मम्मी रावना आमी इतलीं शूट करपाक, मम्मी डायरेक्ट घालता. सो तें मम्मीन पळय डायरेक्ट तेलान तें हें घातलें हळद, तें हें दाखयल्लें पळय हळदी आनी हें. आनी हें पळय इतलेशे घरे सद्या हें लायलां, मीठ लायलां, तें तेलान घालपाचें. तशें न्ही, सगळें वांगडाच घालप तें. सो आतां न्हू हें परत अशें फ्लीप करप ना. तें मस्त भाजूं जाय करकरीत अशें. मागीर तें फ्लीप करपाचें, तेन्नाच तें बरें अशें कुरकुरीत आनी चड दीस कुरकुरीत उरता. नाल्यार तें रोखडें मागीर मोव पडटा. हें पळय अशें जालें. अशें आनी भाजपाचें उरल्या तेंकां, पूण सद्या तरी तें अशें जालें. वयर येयलें पळय बरें तळटकीर. बट आजून जावना, आनी मातशें उरलें. कितकें बरें लागता जाणा आमकां आनी दोगांयकूय. एक डबो म्हाका दिसता 8 दीस पुरो. 8 दीस सुद्दां न्ही, 4 दीस पुरो व्हडलो डबो बी. अशें खूब तळपाक जाय कितें. एक बॅच पळय जाली दिसता. जाली खंय मम्मी आमकां. नुस्तें तेल
गे काटूत काड मम्मीकूच काडपा दवरले आमी सय पळय कितके बरें लागता करकरीत क्रिस्पी दिसता आनी पळोवपाक सामकें मस्त आमी मागीर तागात खावन उडोवपाक आसा सगळें आतां आमी खाता अशें करून ते मागीर उरना कितके बरें लागता नेक्स्ट टायम आमी आयतारचे बी मेळोन खूब करपाचें हे म्हाका दिसना हे न्हू आयजूच बी सोंपता काय म्हाका डावट आयजूच सोंपयतले आमी कोणाक कितले बरें लागता हे पळय आमचे घरे जाल्ले आसा कितले टेम्पटींग दिसता आनी कितले क्रिस्पी आसा जाणा इतले मस्त लागता सोंसपाचें ना एवढे आसा बट हे मातशें चड हें जालें खरें पळय हे चड क्रिस्पी आहा बट आमकां हे लोईश आहा पळय न्हू ते चड बरें लागता आनी सुद्दां एक बॅच उरल्या बट आसूं इतलेंच दाखयलें तुमकां आतां तुमकां आमी घरा दाखयलें आनी हे पळय टी व्ही पळोवपाक उबे रावले हांगासर कसले प्रोग्राम सिरियली चलता सो आतां आमी हें मुखार जेवतलीं आजून जेवपाक कांय ना म्हळ्यार वेज न्हू वेज आनी आमकां सामकें बेजार जाता कितें आसतलें मागीर चटणी आनी भेंड्या भाजी हय आनी शेंग ते दाखयता मागीर जेवता आसतना सद्या घरा जायत ना तेलाची काम म्हणटकीर थंयच उरता सो मागीर मेळटा जेयता आसतना लायटर घेऊया भाजी गरम करूया सो आमी न्ही आतां जेवपा तयारी करता तेज्या खातीर तेणी आयदनार दितली आनी हांव हांगासर भाजी इल्लीशी गरम करता आनी मागीर हांव जेवतलें गॅस बंद करून सो आतां आमी जेयता म्हळ्यार वेज न्ही सो इल्लेशें मँगोज घातली चड करून इल्लें जेवता तें आनी जेयत ना खंय हांव बेश्टें इल्लें जेयता भाजी चटणी भायर दवरल्या बरीच मँगोज मँगो खाता सर्व मँगोज ते पळय मँगो ते खावपा लागले हेजी प्लेट खंय सो आतां आमी जेयता तर आतां न्ही आमी जेयता आनी हो व्लॉग्स हांगासर एंड करता हय हे पळय जेयता मागीर फाल्यां मेळया हय आतां आमी मेळया नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय